वेळसाव येथील श्रीकृष्ण मंदिरानं 50 वर्षे पूर्ण केल्यानं सुवर्ण महोत्सवी वर्षाचा प्रारंभ गुढीपाडव्याच्या निमित्तानं मोठ्या उत्साहात करण्यात आला। स्थानिक नागरिकांनी पारंपरिक पद्धतीने उत्सव साजरा करत मंदिराचा गौरवशाली प्रवासाचा उल्लेख केला। समिती सदस्यांनी मे महिन्यानंतर मंदिरात नवी मूर्ती स्थापना तसंच नूतनीकरणाची कामे हाती घेण्यात येणार असल्याची माहिती दिली आहे। गुढीपाडव्याची सगळ्यांक हुनूनच परवी सगळे भाविकांक तशें बाकीच्यांकय ह्या वर्साक आमचे गुढीपाडव्याचे सत्यनारायणाची पुजेक 50 वर्सां जातात आणि 50 वर्सां जाता ते निमतान आमी हे बाकीची कामां कितें उरलेलीं आसा तशेंच हे देवस्थानाची श्रीकृष्णाची मुर्ती स्थापना तशेंच गणपतीची मुर्तीची स्थापना मारुतीची स्थापना मुर्तीची स्थापना दुर्गा देवीची मुर्तीची स्थापना राखणदाराची मुर्तीची स्थापना ही आमी मे म्हयन्याक 13 तारखेक करतले। तसोच हो आमचो उत्सव गुढीपाडव्याक वार्षिक चालू आसता। खूब भाविक हांगा येता आणि हे भाविकाचे रुपानच आमचे हे देवूळ आणि बाकीचे सगळीं कामां त्यांच्या आदारानच सगळीं हांगा मुखार चल्लेलीं आसा। आणि हांव ह्या देवस्थानाचो एक मेंबर कसो आणि एक म्हाजनाच्या एक रुपान सगळे भाविकां कडेन मागता असो तुमी आदार केल्लो आसा तशें जे बाकीची कामां उरलेलीं आसा ती कामां करपाक तुमी आमकां आदार दिवचो। उरलेलीं आसा ती सगळी पेंडींग थोडीशी तुमी आदार दिल्लोच आसा तर पण आनी थोडो आदार दिलो जाल्यार सगळें काम कंप्लीट जातलें। मंडपाचें आनी एक दीपस्तंभ एक उरलेलो आसा तेंय कंप्लीट जातलें। आमकां म्हाका दिसता आनी देवस्थानाच्या वटेन सगळ्यांक हांव म्हणटा तुमी आदार करून आमकां हे देवस्थान बरें जागृत देवस्थान कशें दाखोवन दितले। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आमच्या देवस्थानाचे विशीं थोड्यात हांव माहिती तुमच्या मुखार दवरतां। आमचो असो इतिहास आहा देवस्थानाचो जशें आमचे पुर्वज हांगसर आशिल्ले तेन्ना हांगसर दुर्गा देवीचें मंदिर आशिल्लें, नागेशाचें मंदिर आशिल्लें, जायते मंदिरां आशिल्लीं। पूण त्या टायमार ते देवस्थानाची हें जाली आनी जशी आमचे पुर्वजांनी हो झेडलो स्टार्ट केलो आनी कृष्णाची मुर्ती हांगा स्थापन केली। तेन्ना आतां 1952 पयलो सर इतिहास आहा म्हणल्यार सारकी डेट आमकां 52 मेळटा 1952 म्हणल्यार आयज 73 सुमार वर्सां मायज जाली।